देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयची वाचपां ही पयलें वाचप कोलोसकारांक बरयलेले चिटी वेले आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान हेराय गांवांनी हांवें परगटूंक जाय. लूक आवेस्फोर 4:43. मोगाळ भाव भयणांनो, आमचो भावार्थ घोट करूंक आमी सदाच्या नातोर आयताराच्या तरी मिसांत चुको नासतना वांटो घेता. जेजूची कूड आनी रगत सेवून इगर्जेंतल्यान भायर सरून वेता थंयसर आमी देवाचें उतर परगट करता. जेजूनूय अशेंच केलें. देवस्थानांतलो भायर सरून एकाएकाचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केली. कित्याक देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान परगटुकूच देवान ताका धाडलोलो. आमी एकामेकाक पावप, तांचें दूख लोव करप म्हळ्यार देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान परगट करप. दिसपट्टी आमच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी आमी देवाचें राज संवसारांत परगटुया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.